सगळ्या इलेक्ट्रॉनिक प्रेस मिडियाक म्हजो नमस्कार। हांव सरळ मुद्द्याचेर येता। 2 दिसां पयलीं आमी जे मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेल्ले तेन्ना हांव बी थंय आशिल्लो आनी ताज्या नंतर विरेश बोरकारान एक प्रेस घेतली की ताणें एक आक्षेप घेतलो जॉबाच्या हाका लागून, भुरग्यांक जॉबाक रिकमेंडेशन बाब सिल्वर दिता म्हणून, ताका लागून तो आक्षेप घेतलो। पण हाजे वयल्यान एक कळून येता की जेन्ना जेन्ना बाब फ्रांसीस सिल्वेर आपले स्वातंत्र्य कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं खंय भायर सरता तेन्ना तेन्ना विरेश बोरकाराचें कालसांव सकयल देंवता आनी तें कालसांव वयर काडपाक लागून तो प्रेस घेता हो विरेश बोरकार। तशेंच जेन्ना विरेशान हें प्रेस घेतलें तेन्ना ताणें दाखोवन दिलें की ताका स्वातंत्र्याच्या भुरग्यांचें भवितव्य घडलेलें नाका, तांकां नोकऱ्यो मेळिल्ल्यो नाका, हें ताणें ते प्रेस घेवन दाखोवन दिलां। बाब फ्रांसीस सिल्वेरा कडेन लोक खुबशे आशेन येता, कित्याक येता की हाज्या पयलीं ताणें खुबश्यो नोकऱ्यो अवेलेबल केल्ल्यो आसा, तांकां लोकांक पोटाक लायिल्ले आसा, त्या आशेन लोक येता आनी हें ताका बी खबर आसा म्हणून तो आक्षेप घेता। तेन्ना जर तर कोणें रिकमेंडेशन दिलें जाल्यार तें मुख्यमंत्र्या कडेन दिवप ना जाल्यार कित्याक दिवप ना? दिवपाकूच जाय, कारण आज तो स्टेटीचो हेड आसा आनी स्वातंत्र्य मतदारसंघात आमचे शिकलेले लोक ना, काय बरें आसा, M.Com आसा, B.Pharm आसा, इंजिनियर आसा, डॉक्टर आसा, अवश्य ते त्या प्रोसेसांतल्यान वता, ते पास आउट जाता आनी मेरिटान आयले की तांचे रिकमेंडेशन दिवचेंच पडटा, कित्याक दिवचें न्ही? हो सगळो गोंयभर प्रोसेस चलता, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपापल्या आमदारा कडेन जेन्ना आसा जाल्यार ते ताजे कडेन ताजे थ्रू बाब आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळटा। मागीर हातूंत वायट कितें जालें? हातूंत ताच्या पोटान ताका मिर्ची लागपाची कसली गरजूच ना। पण ताका आज खबर आसा जेन्ना फ्रांसीस सिल्वेरा जेन्ना फिल्डार देंवतलो, जशें आमच्या माजी आमदारांनी सांगलें की तो स्टेजीर बसल्यार तो पिसो जाता, म्हणून ताका ही प्रेस घेवची पडटा लोकांक मिसगायड करपाक, लोकांक डायवर्ट करपाक। आज तो स्वातंत्र्याचो आमदार आसा, ताजे कडेन लोक रिकमेंडेशन दिता आसतले न्ही? मागीर तो ती रिकमेंडेशन व्हरून कोणा कडेन दिता? मुख्यमंत्र्या कडेन दिना? जर तो मुख्यमंत्र्या कडेन दिता जाल्यार तोवूय तेका अर्थ जालो, हें तो कित्याक लागून? हें ताणें आतां सांगपाक जाय। तो खरेंच मुख्यमंत्र्या कडेन रिकमेंडेशन भुरग्यांक पावयता काय तो भुरग्यांक फटयता बाबा आपूण दिता म्हणून? हें ताणें उत्तर दिवपाची गरज आसा। आमी पळयलें आयज पर्यंत विरेशा कडेन कांयच एक काम केल्लेलें हें ना। जे काम तो फुडें व्हरता तें सगळें बाब फ्रांसीस सिल्वेराची फाटल्या टेन्युराची कामां। जे फाटीं म्हयन्या पयलीं 2 टाकयेचें इनॉग्रेशन केलें तें काम बाब फ्रांसीस सिल्वेरान केल्लें, कित्याक लागून की त्या वाठारांत गरज आशिल्ली। 18 वर्सांचो तो उलयता, आतां ती टाकी बेश्टोच बांदूना, ताच्या पयलीं ताणें पायपलायन हाडली कुट्टाळच्यान, ताका वेळ लागता काय ना? काय पयलींच टाकी बांदतलो? ताणें हें काम कंप्लीट केलें आनी इनॉग्रेशन हाणें केलें म्हणजे कितें व्हडलें करूं ना, ताणें एक काम दाखोवचें। पयर ताणें प्रेसाक उलयलां आनी ही कामां केल्या आनी ती कामां केलां। खंयचें काम केलां तें एक सांगलां, नांव घेवन सांगलां? ताणें खंयच सांगूं ना की आपणें तो पयर म्हणटा आपणें फावंडेशन स्टोन आपूण बसयना। कसो बसयतलो? तुजे कडेन जर कामूच केल्लें ना तुवें तुजे टेन्युरान आनी तुवें तुज्या हातान, जाल्यार तूं फावंडेशन स्टोन बसयतलो कसो? बसोवंकूच शकना तूं, कारण तुवें कामूच केल्लें ना। ओल्ड गोवा पिलार रोड जेन्ना एक्सपोजिशना टायमार रोड केलो, तुमी खंय गोंयभर पळयला अर्दो रस्तो केला तो? आयज खंय गाडी वयर सकयल जाता आनी कित्याक लागून आमी हें करचें? हो नाल्ल फोडलो, हॉट मिक्सिंग करतलो आनी घरा वचून गुडान न्हिदलो, जसो तो फाटल्या प्रेसाक सांगता तसो। आनी कॉन्ट्रॅक्टर अर्दो रोड करून गेलो, हें ताणें करून घेवपाचें नासलें? ताणें टेप लावंक जाय नाशिल्ली? ताणें टेप लावंक जाय न्ही? फुड्यान उबो रावन फक्त नाल्ल फोडलो आनी गेलो म्हणटकीर जाता? खुबशीं कामां आसा, ताणें उदरगत कसली करूं ना। खऱ्या अर्थान स्वातंत्र्य 10 वर्सां फाटीं गेल्या। हें फ्लूक लागला पळय स्वातंत्र्य, हें फ्लूक। ही उदरगत करपाची कामां न्ही, ही लोकांचे माथे बडोवपाचे, हें फ्लूक लागला। त्या खातीर 10 वर्सां स्वातंत्र्य मतदारसंघ फाटीं गेला एक्चुअली पळोवंक गेल्यार।
ताणी एक आपले काम दाखोवचे, सिग्नेचर प्रोजेक्ट दाखोवचो नाल्यार जशें फ्रांसीस सिल्वेरा बाब सांगले, नेवरा पंचायत घर जाले, बाटी पंचायत हॉल जाले, खूबशीं कामां जाली. तेकडे हिशोबान कोत आसचेना सांगपाक. तो म्हणटा 18 वर्सां कितें जाली. 1999 तो जेन्ना निवडून आयलो तेन्ना हेचे बेंबरे व्हांवताले विरेश बोरकाराचे. हो तेन्ना खबर तरी आहा ताका कितें प्रोजेक्ट केले ते. तो आज उलयता तो. तशेंच ताणें तो जी पळय मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां कामां व्हरता, जेन्ना तो त्रासान पडटा तेन्ना तो मुख्यमंत्र्या कडेन वता जाय. ताचे फाटीं ताच्या भावाची ताका मामलेदारान शोकस काडलेली शेत बुडयता म्हणून. ताचो भाऊच विरेश बोरकाराचो भाव शेत बुडयता माणसो घेवन म्हणून तो ताका शोकस काडलेली ताच्या भावाक. ताका साल्वार करपाक हो मुख्यमंत्र्या कडेन वता. हो लोकांच्या कामाक वचना. बायलेचें प्रकरण जालें त्या कामाक लागून गेलो आपल्याक साल्वार कर म्हूण सांगपाक. मागीर अशी जायतशीं कामां आसा जे तो आपल्या बेनिफिटाक लागून हें करता. आनी आमचो मुख्यमंत्री कितें आसा, तो कोणी आयला ना म्हणना. म्हणजे हाजो अर्थ तसो न्ही की तो गैरफायदो घेतलो आनी आमी वगीर रावतले. सांतंद्रे मतदारसंघात ही जी कामां आसा ती चालूच उरतली. आनी हाज्या फुडें बाब सिल्वेर सांतंद्रे मतदारसंघात भोंवत रावतलो कामाक लागून. ताचे कडेन लोक येता. आयज ताका लोक म्हणटा, म्हणजे लोकांक आज रियलायज जाता की सांतंद्रे मतदारसंघात बाबा तुजीच गरज आसली म्हणून ताचे कडेन लोक येता न्ही. तो पयर एक तातूंत म्हणटा, तो म्हणटा जेन्ना दुसरो म्हणजे फ्रांसीस सिल्वेराचें जर काम म्हटलें जाल्यार तो म्हणटा टॅक्स पेयराचो मनी. आनी तो करता तेन्ना खंयचो मनी तो टॅक्स पेयराचो न्ही. तेन्ना तो म्हणटा आमी हें फॉलोअप करता, आमी तें फॉलोअप करता, अशें करता तशें करता. तेन्ना खंयचो पयसो तो टॅक्स पेयराचो न्ही. मागीर तो करता कसो जालो तर. तुमकां आतां सांगता, तो इतलो बडायो मारता पळय आजुशी मंडूर ताची पंचायत न्ही. ताणें आज कितें केलें, दिल्लीकाराक नंबर दिवंक लायला. तोय बेकायदेशीर. ताणें सांगचें ना म्हणून आपणें दिवंक लावना. हांव तुका डॉक्युमेंट घेवन उलयता. ताणें EHN नंबर, एमर्जन्सी हावस नंबर जो आसता तो दिल्लीकाराक दिवपाक लायला. आज तो कित्याक हात वयर काडले, आपूण त्या पंचायतीक सपोर्ट करता म्हणून. आज ताणें उत्तर दिवपाक जाय कित्याक जालें, आपूण तो रिवोक करतलो हें उत्तर दिवपाक जाय काय ना. तो कसो पळयटा. हांगा क्लियर कट बरयल्लें आसा, एप्लिकेशन फॉर असेसमेंट ऑफ टॅक्स ऑन अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर. हो खंयचो, हें एंटरप्राइजीस खंयचे, हें दिल्ली, साऊथ दिल्ली. तुम्ही हे पळोवंक शकता. आज ताणें थंय पंचायतीच्या दारान वचून तो रिवोक करून घेवंक जाय. आज कित्याक तो उलयना, हाजेर कित्याक उलयना. नाका जाल्यार फायजलपणां उलयता. ही फायजलपणां न्ही. तो लोकांक हें करूंक सोदता. ताची शेद्राक प्रोजेक्ट करता, उलय मार ताचेर. कायदेशीर ओके, काय म्हणना आमी. बेकायदेशीर कशें तुवें करून दिली दिल्लीकाराक. फाटल्या दारांसून एंट्रीक दिता. ताणें 6.5 लाख करून थंय लायट हाडल्या. कित्याक हाडल्या, आनी तूं तोंड कित्याक धांपून उगी आहा. कारण तुजो प्लॉट त्या सायडीक आसा, तुमचे थंय बाटब्यास थंय आसा आनी ताका बेनिफीट मेळपाक लागून पारपळी कडेन ताणें हो नंबर दिवपाक लायला. हांव सांगता, म्हाजें एलिगेशन ताचेर दिवपाक लायला ताणें नंबर दिल्लीकाराक. हो पळय हो डॉक्युमेंट, हो कसो ताणें अनऑथरायज्ड दिवपाक लायला. हाजेर कित्याक तो उलयना, ह्याचेर कित्याक उलयना तो. एक शब्द काडिना कित्याक. हो कोण गोंयकार, ते व्हडले गोंय राखपाचें हें करता, लोकांक फक्त पिशे करता. जो कोण पोटाक लागता पळय ताका मिसगायड करता, दुसरे कडेन डायवर्ट करता. पण हेजेर तो आवाज कित्याक काडिना, हेजेर तो उत्तर कितें दिता आमकां पळोवपाक जाय. पयर तरुण भारतांत हीच बातमी आयल्या 2 दीस पयलीं. ताचेर कित्याक उलोवना ताणें प्रेस घेवना. ना आमी सपोर्ट काडलो म्हणजे जालें. तूं जबाबदार. तुवें पयलीं नाजायज संबंद दवरले, मागीर भुरगो जल्माक आयलो म्हणजे ताचो बापूय कोण तें सांगपाक जाय न्ही. आतां तूं हात वयर काडलें म्हणून जाता. उगीच तो फ्रांसीस सिल्वेरा थंय हाजे कडेन गेलो, आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन गेलो म्हणून ते नाका जाले फायजील इश्यू. तेन्ना ताका सांगूंक सोदता आमी की
फ्रांसीस सिल्वेरा एक काम करीत रावतलो आनी ताच्या वांगडा सगळे मंडळ ताच्या वांगडा आसा. आनी ताणें ह्या दिल्लीकराचें ताणें कितें आसा पळय ताचें उत्तर दिवपाक जाय. तुमी मुद्दम ताका विचारचें. ताणें आतां थंय पंचायती कडेन भायर बसून हाचें उत्तर घेवपाक जाय, रिवोक करून घेवपाक जाय. हरशी ग्रामसभा घेतालो तो, आतां कित्याक येना? कित्याक लोक प्रश्न करता. आतां येना तो, ताका एकदां भायर घातलेलो हांवें म्हाजे टायमार. आतां कित्याक येना तो? कारण तांच्यांनी फटींगपणां केल्ली आसा. गोंय राखपाचें, गोंय राखपाचें, गोंय राखपाचें. बरो मनीस वता. आयज जर फ्रांसीस सिल्वेरा जर मुख्यमंत्र्याचे थ्रू जर प्रयत्न करता, प्रयत्न कोणें करचे? अवश्य करचे न्ही. कारण आमची भुरगीं शिकलेलीं आसा. जरी तो 5 वर्सां ना जाल्यार कितें करपाचें? बेकार रावपाचें? ताचे प्रयत्न हे चालूच आसतले आनी ताका खूब प्रतिसाद मेळटा लोकांचो. तो उलयता ताचेर कळटा न्ही. लोक येता, दारान येता. जे विरेशाच्या दारान नासता ते ताच्या दारान आसतात. कारण ताका ती कापस्ताद आसा करपाची. ताका ते अनुभव आसा. हाका कसलो अनुभव आसा? हाका एक लागला फ्लूक. हे 5 वर्साचे. पेल्यान वादळ कशें, पेलो हाडलो की उदक घालता, मागीर पेलो थांबलो की उदक थांबता, तसलें वादळ हें 27 थांबपाचें. चड तेंप चलचें ना हें. तेन्ना ताणें विनाकारण कसलेच आरोप करचे न्ही. तेन्ना ताणें आपल्या पांया कडेन पयलीं पळोवपाचें आनी मागीरूच दुसऱ्याचेर आरोप करपाचे आनी ताणें काम करपाचें. विदावट काम ताणें हें करपाचें ना. कारण तो जे सांगता न्ही फावंडेशन स्टोन आपल्याक आपूण घालिना, कारण हें ताचे कडेन कांयच काम ना. मोवळ्या सुद्दां ताणें तो व्हाळ बांदला पळय, सरपंच सांगा, मोवळ्या सुद्दां व्हाळ बांदला ते कोणें? बा फ्रांसीस सिल्वेरान. हो ती ताची टेन्युअर जावन 3 वर्सां हाडयलो ताणें तो, आनी आतां हांगा आपणें केला म्हणून. ताका फायल तरी हालोवपाची खबर आसा? मुवमेंट कसो जाता तो खबर आसा? ताणें एडमिनिस्ट्रेशन कशें जाता तें पळयलां? फक्त बोबो मारले म्हणटे जालें, लोक पावले दुसरे कडेन. अरे सांत परिस्थिती खंय पावल्या? हो काणकोण वता आनी बोब मारता, कशें जातलें? सांत लोकांचे पयलीं प्रश्न सोडय न्ही. तेन्ना ताणें फायजीलपणां कसले आरोप करचे न्ही आनी आमी आमचें काम चालूच दवरतले. तेन्ना तुमी, हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सिल्वेर बाबा मेन मुद्दो ताणें घाललो पळयता म्हणटा गव्हर्मेंट जॉब. गव्हर्मेंट जॉब तुमी वचोन रिकमेंड करता CMाक जाल्यार कितले पासून सारकें आहा काय कित्याक स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ऑलरेडी गव्हर्मेंटान घालें, पूण तेजेर मेन उलयलो. तेजेर तुमी तो कितें उलयता तो ताका खबर ना. आमी आमचे बराबर आमचे भुरगे गेले, आमचे प्रायवेट जॉब्स घेवन गेले. प्रायवेटान सांगलां बरें, आमी रिकमेंडेशन दिताच न्हू CMाक. ते दिवपाक कितें आसा? तुमी गव्हर्मेंट जॉबाक लागून वचोना थिंगा? गव्हर्मेंट जॉबाक लागून आमी वचोना. गव्हर्मेंट जॉबाक लागून गेला म्हणटा तुमकां कोण सांगला? तो म्हणटा तो कितेंय म्हणटलो तो जाला. आमकां चोयता तो बेजार जाता, तो पिस्कोस जाता आमकां पळयता. गव्हर्मेंट जॉबाक गेला म्हणटा आमकां तुमकां कोणा सांगला? आमी प्रेसाक पळयता, तुमी आमकां प्रेसवाले जाताले गव्हर्मेंट जॉबाक लागून गेला. तुमकां आमी सांगला आमी जॉबाक लागून गेले. भुरगे आमचे कितले जाण प्रायवेट जॉबाचे आसा मरे पळय, तेच चेड आसा. डॉक्टर अनिल गासेचे चेडूं आसा, आमचो अक्षय नायक आसा. कितलेशे भुरगे प्रायवेट जॉबाक लागून गेलेले आसा. गव्हर्मेंट जॉब आतां खंय? आतां 24 स्टाफ सिलेक्शन कमिटीचेर मरे ते कशें जातले? कोण मेरिटाचेर आहाय ते भाशेन ते मेरिटाचेर आमकडे कोण येता तेन्ना आमी दिवपाक शकता. मेरिटाचेर आहाय ते येयले जाल्यार आतां ते दितले आसतना आमी मेरिटाचेर आहाय तेन्ना तेन्ना दिवपाक कांय प्रॉब्लेम ना. मेरिटाचेर कोण 5 जाणां आसतना आमी कशें दिवपाक शकता? ना दिवपाक शकना. मेरिटाचेर आहा आमच्यान दिवपाक जातात. चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी दितले मेरिटाचेर कोण येतात तेन्ना. जालें भुरग्यांचें नशीब पडलें मेरिटाचेर आसाय तेंचे. कित्याक मेरिटाचेर खूब जाण भुरगे आसात. आतां 50 पोस्ट आहले जाल्यार मेरिटाचेर कोणाक 100 भुरगे मेरिटाचेर येतले. मागीर लास्टाक कोणी आनीक लास्टाक तेंका चान्स पडूंक शकता. ते भाशेन आमी दिवपाक शकता. म्हाका फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्री थिंगा येयलो आनी इनॉग्रेशन करलो टांकयेचें. त्या टायमार तुमची उपस्थिती थंयसर नासलेली. तो एक ताणें मुद्दो काडलो ना. तो तेणें मुद्दो पळय चीफ मिनिस्टरान आमकां पयर सांगलां आपणाक 9 सुमार आपणी इनॉग्रेशन थारायलें आनी आमकां कांय इन्फॉर्मेशन पावोंक ना. म्हाका सकाळचो 10 सुमार फोन चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसांतल्यान CM येता म्हणल्यार हांव ना हिंगा. हांव नासतना हांव कसो येतलो आनी त्या टायमार पावपाक शकना 10 सुमार. हांवें सांगलें चीफ मिनिस्टर हांव थिंगा पावपाक ना. चीफ मिनिस्टराक फोन केलो पावपाक ना. तुमी गमयले? आमकां सकाळीं गमयला म्हाका. तेका लागून हांव आसतालो थिंगा. कित्याक म्हाका वचपाक रायट आसा. कित्याक म्हाका चीफ मिनिस्टर जावं पार्टीन म्हाका हेजेर कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन केल्लो आसा. म्हाज्यान वचपाक रायट आसा. आनी चीफ मिनिस्टरान आपयलो म्हाका लेट जालो. लेट जालो तुका 10 o'clock सुमार फोन येयलो.
चीफ मिनिस्टरच्या ऑफिसांत. तू ते दिल्लीकारांचे म्हटले पळय ते पेपर दाखयले ते केन्नाचो प्रोजेक्ट तो? आता वर्ष बरं जालें ताका, वर्ष 2023 6/2/2023 ह्या दिसा ताका नंबर दिला. मग ताणें ते दिसा म्हटलें की आपणान ते पंचायती कडेन काय ना आपणान सपोर्ट विड्रॉ केलो. बट तो अजून पर्यंत आमदार आसा ते. तुम्ही एक टायमार तुमचे सरपंच आसले पण आमदार विड्रॉ सपोर्ट करता म्हणटा तशें कितें आसता? तशें जाल्यार ताणें डेप्युटी सरपंच अजून खंयच आसा ताजो. ताणें विड्रॉ केला सपोर्ट काय करूं ना. सो डेप्युटी सरपंच अजून आरजीचा अजून तेच आसा. कशें तर तें कसलो सपोर्ट काडला ताणें सांगला कितें पळीत केला सपोर्ट काडला म्हणजे कितें. बरें तो गोंयभर लोकांक सांगता हें रिवोक कर तें रिवोक कर हें करून दाखय मरे तूं. हें कित्याक करून दाखयना. ते एलिगेशन केलें की तेणें डायरेक्शन दिलें म्हणजे नामदार दिवपाक कोणाक डायरेक्शन दिलें पण सर नाल्यार तो ओगी कित्याक आसा. ओगी कित्याक आसा ताणें डायरेक्शन दिवं नाल्यार तो अजून पर्यंत कित्याक आवाज करना. हेजी व्हडली बातमी येता तरुण भारताचेर तो कित्याक उलयना हाजेर. ताणें करना जाल्यार ताणें उलोवचें हाजेर करून दाखोवचें. म्हणजे तो ओगी आहा म्हणून तो तितून आमदार न्ही. हय अवश्य ते ताजीच थंय आसा रुलींग पंचायत. स्मार्ट विलेज करता म्हणटालो ते ताजेर न्ही. आज पर्यंत ताणें कसलेंच प्रगती पुस्तक प्रिंट केल्लें ना. तो सांगतालो न्ही आपूण 6 म्हयने प्रगती पुस्तक करतलो आपलें. आयज पर्यंत कितें केलां. एक तरी केन्ना छापलां. एक केन्ना तरी छापलेलें तें बी दिवले पेटयता तेन्ना दाखयल्लें. नाल्ल फोडटा ते आनी काय ना खंयचें काम ना काय ना. ताणें दाखोवचें न्ही. ह्या हितून ह्या प्रकरणात कितें करप्शन आहा तुमकां दिसता तुमकां रावना आसतलेच जाल्यार नाल्यार तो ओगी कित्याक तो आवाज कित्याक काडिना. उडका बांबोळी पंचायती भायर बसलो तो हांगा कित्याक बसता बसूना. तुमी सांगा बसूना जाल्यार. म्हणजे ती पंचायत वेगळी आनी ही पंचायत वेगळी कायदे वेगळे आसता. कायदो एकूच आसूंक जाय न्ही. शेवटी हो दिल्लीचोच न्ही. हो कोण आनी तेय बी कसलो इयाच्यान जो घरान कोणी भाव भावाची झगडी जाता जाल्यार ताका दिवं येता एक. कित्याक तूं बाबा सेपरेट लायट मिटर घे तूं सेपरेट बील भर बायलांची झगडी जाता. हाका TCPन धाडूं जाय आसलो मरे. तूं एप्रुवल हाड म्हणून हेल्थाचें हाड म्हणून कित्याक धाडलो ना. हाजेर कित्याक उलयना तो. तुमचो सरपंच अजूनय तोच आहा. सगळें तशें आहा मरे. खंय चेंज जालें दाखय म्हाका. ते एक आंगार येता शेकता ते पळयलें आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें म्हणजें जालें. आयज ताणें जबाबदारी घेवंक जाय ती आनी उत्तर दिवंक जाय गोंयचे जनतेक. हें कशें तो राखता गोंय तें हें कशें तो राखता पळय तें ताणें दाखोवंक जाय. कळोना कळपाक जाय न्ही. ही फटींगपणां तो कशी करता तो. पूण पंचायत कोणाची आहा सध्या? ताजीच आसा. ताणें फॉर्म केलें ताजीच आसा. ताणें आतां जबाबदारी घेवंक जाय. तें तुमकां सांगलें न्ही. पयलीं संबंद दवरले मागीर भुरगे जल्माक येता बापूय कोण हें ताणें उत्तर दिवंक जाय. तो बापूय म्हणून. आतां आमी ना तातूंत म्हटलें म्हणून जाता.